भोवमुगच्या इश्टानो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांची नांवी मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 14 तारीख. प्राचीत काळाचो 6वो हप्तो आणि आज आम्ही सुम्याच्या कश्टांचो वा ताळयांचो आयतार समरमता आणि या मुखांतर भाग्यवंत हप्त्याक आम्ही पांय दवरता. प्राचीत काळाचो निमाणो आयतार हो. आज 2 वांजेल आसात. एक ताळयो बेंजार करतना वाचचो आणि उपरांत मिसा वेळार वाचचो. हे वर्स 3रे वर्स. हांवें तुमकां सांगलां आयताराची वाचपां वर्स 1, वर्स 2, वर्स 3 म्हणून विंगड केल्यान आणि ह्या वर्सा वर्स 3 आणि ह्या वर्सा लुकाचो वांजेल आमी वाचता आयताराचे. ताळयो बेंजार करतनाय लुकाचो वांजेल आसा आणि मिसा वेळार सुमयाचो पाशावी लुकाच्या वांजेला प्रमाणे आमी आयकतले. पाशांव मस्त लांब आसा देखून हांव तो हांगा वाचूंक वचना, पूण तुमकां यूट्यूबार एक सेपरेट लिंक धाडटा. तो निमाण्या ब्रेस्तारा दीस गांवचो वांजेल सोमयाचो पाशांव निमाण्या शुक्रारा दीस आमी जुवांव प्रमाणे आयकता. हर एक वर्सा तो जुवांव प्रमाणेच वांजेल जावन आसा आमी आयकोनचो तो. ताचो लिंक धाडटा. सडताव सकड वांजेलिस्ती सोमयाचो पाशांव बरयतात आनी इल्लें चड उणें आसा जाल्यार सकड संगती सामान्य आसात. त्या देखून हांव हांगासर आज लुकाचो वांजेल वाचिना, पूण जुवांवच्या वांजेलांतलो वांटो तुमकां यूट्यूबार धाडटा, तो तुमी आयकोचो. आज आमच्या नियाळा खातीर हांव ताळयो बेंजार करता आसतना वाचचो वांजेल वाचता आनी त्या उपरांत 2 संगती आज आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 19 वळी 20 आनी 8 तावन 40 पर्यंत. त्यावेळी जेजू जेरुसलेमाक चडचे वाटेन फुडें सरलो. ओलिवेत म्हणटात त्या दोंगरामळी आसलेल्या बेतपागे आनी बेतानियाक लागीं पावतना ताणें आपल्या 2 शिसांक धाडलें आनी सांगून तुमचे समकर आसा ते हळ्ळेक वसा. थंय तुमी भितर सरतनाच तुमकां मेळटलें बांदून घाल्लें एक आडबसर गाडाव जाचेर कोणी येदोळ पर्यंत बसलेलो ना. ताका सोडया आनी हांगा हाडा. ताका कित्याक सोडयतात म्हणून कोणी कांय तुमकां सवाल करीत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा म्हणून ताका सांगा. धाडिल्ले ते शिस गेले आनी जेजून सांगले बरीच तें तांकां मेळ्ळें. गाडवाक सोडयतना ताच्या वारेस्तरांनी ताका तुमी सोडयतात कित्याक म्हणून तांचे लागीं विचारलें. सोम्याक ताची गरज आसा म्हणून तांणी जाप दिली. अशें गाडवाक ते जेजू सरशी हाडून आयले. उपरांत आपले दगले काडन गाडवाचेर तांणी सोडून घाले आनी जेजूक ताचेर बसयलो. तो फुडें वेताना
ताणी आपली वस्त्रां मार्गार हांतोळ्ळी. ऑलिव्हेत दोंगराचे देवणेर शेराच्या समकार आसतना ताच्या शिसांचो सगळो जोमो ताणी देखिल्ल्या सर्व विचित्र कार्यां पासत व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णन म्हणालो, सदैव जावं सर्वेस्पराचे नावी येता तो राय, शांती सर्गी आनी महिमा अत्युन्नती. जम्यामध्ये असलेल्या फरिजवा भितरल्या थोड्यांनी ताचे लागीं म्हळें, मेस्त्री, तुज्या शिसांचें तोंड दांपय. जेजून तांकां जाप दिली, हांव तुमकां खंडीत सांगतां, ते वगे रावतीत जाल्यार हे फातरूच भोब घालतीत. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भोवन न्ही भणिनो, आज आमी रामाचो आयतार समरमतांव. वैगिनी, ताळयांचो आयतार, सुमयेच्या कश्टांचो आयतार, पूण आमी आमच्या सालत्या भाशेन सांगचें आसा रामाचो आयतार म्हूण. तर हो रामाचो आयतार म्हणलो शब्द खंय थावन आयलो? थोड्यांनी अशें सांगलेलें हांवें आयकलां, रामन बानवारा म्हणून. हो कोण हो राम? जे आमचे हिंदू भावांनी पुजा करतात तो देवगी? राम म्हळ्यार कितें? कालच्या दिसा पळोवंक गेल्यार हिंदुवांचें एक फेस्त आसलें, राम नवमी म्हणून. तर ताका आनी हाका कांय कनेक्शन आसा गी? म्हज्या एका इश्टान आदल्या वर्सा हाचे विशयंत एक बरप घाल्लें, एक अध्ययन करन हो राम आयतार खंय थावन आयलो गी म्हणून. तो अशें म्हणटा, वितोरी करकोळ म्हूण, जेजून जेरुसलेम शेराक वैभवीक प्रवेश घेताना लोकान ताळयो घेवन होसान्ना दाविदाच्या पुता म्हणून अभिनंदन पाठयल्लें. तें आमी आत्तां वांजलान आयकलें. त्या उगडासाक कॅथोलीक इगर्ज माता ताळयांचो आयतार आचरिता. तो जावन आसा आयचो आयतार. पोर्चुगीज भाशेंत रामो RAMO आनी लातीन भाशेंत रामुस RAMUS शब्द आसात. पोर्चुगीज भाशेंत रामो आनी लातीन भाशेंत रामुस म्हणले दोन शब्द आसात. ह्या दोनी शब्दांचो अर्थ ब्रांच. ब्रांच म्हळ्यार फांटो वा ताळयो. माड आनी तसल्या जातीच्या रुखाच्यांनी, माड आनी तसल्या जातीच्या रुखांनी पयले मोरोंडो येता, शिवडी म्हणटा आमी. ताचे भितर राम आसता आनी उपरांत ती सुडेती जाता. वैगिनी, दोमिंगो दे रामोस म्हळ्यार पाम संडे वा रामाचो आयतार वा ताळयांचो आयतार. कॅथोलीक पंचांगांत ताळयांचो आयतार म्हणूनचो आसा. मोन्सिंजोर सिला मिनेझसाच्या डिक्शनरींत, मोन्सिंजोर सिला मिनेझस हाणें एक डिक्शनरी तयार केल्ली. त्या डिक्शनरींत रामाचो आयतार हो शब्द आसा, पूण जेराल रितीन रामाचो आयतार म्हणून एक वचनान सांगतात. आमी कोंकणींत वापरतना रामाचो आयतार रामांचो म्हणना, रामांचो म्हळ्यार प्लुरल जालें, बहुवचन जालें, पूण आमी रामाचो सिंगुलर जावन वापरता. पूण कन्नडान जाल्यार गरीಗಳ भानुवारा म्हणटात. गरीಗಳು म्हळ्यार प्लुरल जालें, बहुवचन जालें, पूण आमी कोंकणींत वापरता आसतना रामाचो सिंगुलर जावन वापरचा.
आता रामाचो आयतार म्हणचो शब्द खंय तावन आयलो म्हण आमी समजून घेतले नेंगी बरें. आता आयच्या वाचपाक येवया. सो पयली संगत रामाचो आयतार म्हणलो शब्द कोंकणींत कसो आयलो म्हण आमी समजून घेतले. आनी आतां आयच्या वांजेला विशयांत पळया. डिझायनर्स आसात पळया, चिंत्या आमकां एक बॅनर करूंक आसा, वा एक पॅम्पलेट तयार करूंक आसा, वा काजराचें वा खंयच्याय कार्यक्रमाचें इन्विटेशन तयार करूंक आसा म्हणटना ते आर्टिस्ट वा ते पेंटर्स एक कॉन्ट्रास्ट म्हणचो शब्द वापरतात. कॉन्ट्रास्ट म्हळ्यार विरोध म्हूण सांगयत आमी. कॉन्ट्रास्ट म्हळ्यार पळया, आतां चिंत्या एका इन्विटेशनाचें कलर बॅकग्रावंड वायट आसा जाल्यार, धवें आसा जाल्यार ताचेर खंयचे शब्द उठोन दिसता? काळें. पळय की न्ही, पयलीं आमच्या इस्कॉलांनी कितें आसलें? ब्लॅक बोर्ड आसलो, काळो बोर्ड. आनी ताचेर मास्टर वा टिचर खंयचें चॉक यूज करताली बरोवंक? धवें. आनी तेन्ना तें आमकां उठोन दिसतालें. कलर चॉक आसली पूण गरजेच्या वेळार मात्र तें वापरतालीं सोड न्हू, सदांच्या रितीर कलर चॉक वापरिनात, पूण ब्लॅक बोर्डार व्हायट चॉक. होय की न्ही? तशेंच एक संगत व्हड्ड करून बरोवची आनी एक संगत ल्हान करून बरोवची. पळय तेन्ना त्यो संगती बरयलेल्यो उठोन दिसतात. आनी अशें केल्यार मात्र जें कितें ते पेंट करतात वा जें कितें ते बरयतात तें वाचप्यांचें मन वडटा. तें पळयतनाच तांच्या मतीक नट वता आनी जें कितें तांकां सांगूंक जाय तें स्पश्ट रितीन सांगूंक जाता. आतां देव आमचो एक आर्टिस्ट म्हूण आमी चिंतलें जाल्यार आयच्या ह्या वाचपांत, दोनी वाचपांनी वांजेलांनी हो कॉन्ट्रास्ट विशय उठोन दिसता. कशें? थोडी दृश्टांतां पळोवया. पळय, देवान हो संवसार शुन्यतावन रचलो. शुन्य म्हळ्यार झिरो, कांयच नातलें. पूण कांयच नातलें तावन देवान हो संवसार रचलो. नेकेत्रां जावं दी, उदक जावं दी, ग्रहां जावं दी, आनी मात्र न्ही ताणें रचला मात्र न्ही, तो आजून ताचो पोसकर्ते आसा. आनी जेजूस म्हणटा तुमच्या माथ्याचे केस लेगून ते मेजल्यात म्हूण. पूण इतलो सत्यवंत, इतलो पदवेदार देव आज जेरुसलेमाक कशें प्रवेश घेता? कशें प्रवेश घेता? एका गाडवाचेर. पण आज आमचे राजकीय मुखेली कशें एका गांवांतल्यान आनी एक गांवाक वेतात? तांच्या फाटल्यान सेक्युरिटी कितले? ते पाशार जातना ट्रॅफिक ऑफ. आमी कोणी मार्गार वेचे बरी ना, तांकां फ्री रोड. आनी ते गेल्ले उपरांत आमी वचूं. आनी अशें पॉलिटिशियन येतना वाटेर ॲम्ब्युलन्सां शिरकोवन थोड्यांनी जीव सोडलेलोय आसा. पूण हांगासर पळया, सर्व पदवेदार, सृश्टेचो रचणार एका गाडवाचेर बसून जेरुसलेमाक प्रवेश घेता. पळया, सर्व पदवेदार देव एक ल्हानशा लेखाक नातल्ल्या गाडवाचेर बसून प्रवेश घेता. कॉन्ट्रास्ट पळया. रायांचो राय देव आनी ताच्या माथ्यार कसलें किरीट? न्हय भांगाराचें, भागार कांट्याचें.
पळय कॉन्ट्रास्ट. ताच्या पांयांक पडून कोणी ताका आराधन केल्लें ना. बगार ताका तांणी मारलो, ताचेर तिंपी उडयली. पळया परत्यान कॉन्ट्रास्ट. तो जावन आसा देव, सर्गा संवसाराचो धनी आनी अंतीम न्याय तीर्प वाचूंक येवचो तो. पूण आज कितें जालें? ताचेरच तांणी तीर्प वाचलो आनी ताका सैनिकांच्या अधीन केलो, मारच्याक, ताचो जीव काडच्याक. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी पवित्र हप्त्याक, भाग्यवंत हप्त्याक प्रवेश घेत आसतना ही थोडी सतां आमी समजूंची आनी नियाळ करची बारीच गरजेची. आज तोच लोक होजान्ना होजान्ना म्हणून बोब मारलेलो, परवां ताका कुर्साई ताका म्हणून बोब मारूंक आसा. पळया परत्यान कॉन्ट्रास्ट. पळया ह्या सकड अप्स एंड डाउन्स आसल्यार जेजून ताणें जावं पुरो जुदासाचेर, जावं पुरो पेद्रूचेर, जावं पुरो त्या शिसांचेर, जावं पुरो त्या लोकाचेर घाल्ली मोगाची दिश्ट पाटी काडली ना. बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हूण तेच ज्ञानांत, आनी तीच दिश्ट आज तोच जेजू म्हजेर आनी तुजेर घालते आसा. भोवन आनी भयणीनो, ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत जेजू संगी ताचो पाशांव लक्षिल्ल्यान नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. हो एक भाग्यवंत हप्तो न्ही उरिल्ल्या हप्त्या भशेन, आनी जायतें उगडापण, जायतीं सतां आमकां मेळटलीं, ज्या मापान आमी तो भाग्यवंतपणान करसिता. तोच जेजू आमा सोमेस्तांक असल्या एका बेसांवांनी बरो. प्रार्थुया. भोवन भयणीनो, आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे ओलिविया फेर्नांडीस, लोवर कासरकोड, होन्नावर, पर्ल डिसोजा, काणजार, शारोन डिसोजा, विले पार्ले, मुंबई, सेव्रिन पिंटो, मूडबिद्रे, लिडविन डाल्मेडा, पादुकोने, करुसंतान फेर्नांडीस, गोवा जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सोमेस्तांची नांवे तांकां, तशें आज हेर कोण जल्म दिवस संभ्रमतात तांकां सोमेस्तांक ह्या दिसाचे शुभाशय पाठयता आनी देवाच्या आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. त्या सांगाता जोकीम आनी क्लॅरा डिसोजा, पुत्तूर हांचो लग्नाचो वार्षिकोत्सव, तांकां शाबासकी आमी पाठयत आसतना तांचे कुटुंबा जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हूण आमी मागया. ते सांगाता जेरोम मतायस, मुद्रंगडी आनी नायना फेर्नांडीस, मुंबय देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस पर देव तांकां सस्नेक विशयो फावो करून दी. मोगळे जेजू, आयचो दीस आनी हो हप्तो तुवें आमकां फावो केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. भाग्यवंत हप्त्याक आमी पांय तेंकतना हो भाग्यवंत हप्तो भाग्यवंतपणान करसूं, तुज्या कश्टां मरणाचेर नियाळ करूं, आनी अशें आमच्या पातकाक मरून पास्काच्या संतोशाक उठोवंक आमकां तूं फावो कर. सर आमची योजना, सर आमची कामां, सर आमचे कुटुंबाचे सांदे तुका आमी समर्पितांव. ताका सुमेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. हे आमी तुमची येताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.